जी दिवार फेरी आहा पळय थंय आहा आनी हिंगा गांवचे लोकूय जमा जाला तशेंच एक सामाजीक कार्यकर्ते आहा। हिंगा एक घर कॉलेप्स जाला तुम्ही पळोवंक शकता आनी बरी गजाल आहा की ते दुरीक भायर पडले ते घरा भितर पडूंक ना थंय लोक बसलेले बीन आसता। अबे ये घर ते नागवेकर फॅमिली पळोवंक शकता आमी बराबर भितरल्यान दाखयता। तुम्ही पळोवंक शकता ना हिंगा ते कबाट आहा आनी थोडे भितरूय कॉलेप्स जाल्ले आहा। भाऊ पळोवंक शकता तुम्ही आनी हिंगा कितें करता न्हिदता हिंगा आमी आतां भायर आतां पोट्टेले मागीर भायर घेतला आमी। पडलेले आमकां गॅरंटी आसलेली पडटली म्हणटा पण आमी भायर न्हिदताले सगळे जाणां। शिवा बाबा तुम्ही आता पयले आसतले कितें कॉलेप्स जाला ते कितल्यांक जालें पत्रां हें 12:15 सुमार जालें 12:15 जालें। आमकां एक आतां थेरेपेत कॉल येयलो आनी आमकां म्हणपा दिवार फेरी बोटी कडेन म्हणपा लागले थंय एक सायडीक एक कोणाचें घर वणस म्हणपाक कोसावळ्या म्हणून आमी विजीट दिवया म्हणून आमी हांगासर येयले आनी विजीट दिले तेन्ना आमकां दिसलें की भायल्यान एक वणस जी आसा जे स्मार्ट सिटीचें जें काम चालू आसा रस्त्यांचें आनी जे ड्रील मशिनां जेन्ना ती रस्त्याक पळय घालता फोडपाची तेन्ना ते वायब्रेशन जाता त्या मशिनाचो तेन्ना त्या घराक मातशें वणटेक खंय ती मातयेचें आसल्या कारणान त्या वणटेक क्रॅक येयले आनी ते जेन्ना क्रॅक येयले त्या मनशान ज्या घरांतलो मनीस जो आसा तो जे सुपरविजनचे आमचे हे जे स्मार्ट सिटीचें जे काम आसा तेजो आमचे बाबूश मनसराच्या अंडर काम चालू आसा तेका वचून तेणें डायरेक्ट विजीट केलें आनी तेका सांगलें बाबा तुज्या ह्या स्मार्ट सिटीच्या घराच्या कारणाक लागून आमच्या घराक खंय तरी क्रॅक येयलें आनी तेका लागून मातशें तुवें हांगासर इन्स्पेक्शन करचें आनी विजीट दिवचें आनी जाता ते आपल्याक तरेन मदत करची आनी ती वणस मातशी सारकी करची म्हणून ती आतां पावस पडलेल्या कारणान तुमी पळयता की ह्या दिसांनी खूब पावसाचो लोट खूब आसा आनी तेका लागून ती वणस खंय तरी भायल्या वर्दान कोसळ्ळी म्हणून आयज ह्या घरांतल्या मनशांक जिवाची हानी जावंक ना ते हांव देवा कडेन उपकार मागता हे फॅमिलीक लागून। आनी जर भितर जर पडलेली जाल्यार हे फूल घर कोसळपाची शक्यता आसलेली कित्याक मातयेच्या वणटेक जेन्ना फुगता तेन्ना तांकां वजन खूब जाता आनी त्या कारणान त्यो वणट्यो सगळ्यो कोसळोंक शकता। पूण हांव बाबूश मनसरा कडेन इतलेच रिक्वेस्ट करता की आयज हे जी दुर्घटना जाल्या हांगासर आनी जे वणस जी कोसळलेली आहा तुवें हांगासर तुमच्या मनशांक धाडटा म्हणून सांगलेलें सो तुज्या म्युनिसिपालिटीच्या मनशांक हांगा धाडचे आनी हांगासर मातशें इन्स्पेक्शन करून तेजी जाता तरेन ताका मदत करून दिवची कित्याक आतां आमचे तुमकां खबर आहा फेस्टिवलाचे दिसूय लागीं पावलेले आहा सो ताका लागून मातशें तेंची वणस सारकी करून दिवची आनी रावपा सारकें तांकां करून दिवचें। देव बरें करूं।